In a heartfelt initiative, State Providence has commenced the reconstruction of 65-year-old Kanchana Naik's house in Kolvali, which had collapsed due to heavy rains. The work began on Monday following a blessing ceremony. Minister Nilkant Halankar attended the ceremony and extended his full support, assuring logistical help for the project. NGO has also appealed to the public to contribute and support their mission to provide Kanchana Naik with a safe and secure home. माझे हे घर पडलेले आहे 2 वर्ष झाली आता दुसरं काम केलं त्यांना आता हे सगळे जण हे MLA बी सगळे येऊन गेले पळून गेले आणि सगळे करून सगळे हेचेर घातले आणि आता हे सगळे बांदपाक रेडी जाल्यात MLA बी आणि आता हे आयज भूमिपूजन केला त्यांना आता देव बरें करूं म्हणटा आणि हे सगळे हांव खोशी आहाय घराबद्दल. We will try to finish this home by before this Ganpati festival so that she can shift into the home. Cost of the home is about 3,90,000 outside and some additional cost inside, which Street Providence will be bearing. Since she is a single woman, widow with no children, and she is a tenant here, it was not possible to get any government assistance, so we have stepped in. Basically, we work with people who are homeless, people with disabilities, widows, abandoned people, and we thought our trust thought that it is advisable to rebuild the home as soon as possible. So we are appealing to people in Goa, if you can support us in this cause of contributing towards our home, it will be appreciated. And we have another 9 applications like this. We are waiting for the local MLAs to do the logistics in that particular places so that it goes together. Directly we cannot do it. And if the government has some alternative for such people who are tenants, who are single lady, म्हणजे त्याला कोणच ना. Yes. And Honorable Chief Minister should consider such people also because their needs going up. आधार दिवप तितलो सोंपो ना. आमकां NGO म्हणून कोणी आधार दिलो जाल्यार होच आधार आमी दुसरे कडेन पावयतले आनी संवेदना दवरपाक जाय. मनान तुमी हें दवरपाक जाय की दया माया आसूंक जाय. सगळीं कोण आसा हे चडशे आमी गोंयकारां मदींच वयता. जशें डोनाल्ड बाबान सांगला 9 अशीं एप्लिकेशन्स येयल्ली आसात. आमचो प्रामाणीक हेतू आसा की हेंच्या घरां पडलेलीं आसा ती घरां परत बांदून दिवची. आमकां सरकारानूय हेल्प करचो. दुसरे आमकां कोण मातशे बरे वेल्दी आसा तेंच्यांनी हेल्प करचो. कोण कंपनीज आहा तेंच्यांनी हेल्प करचो आनी तांकां आपलें स्वताचें घर मेळचें. आनी आमी लोकांकूय अपील करता की आमच्या कार्याची वळख लोकांक जावनी आनी लोकांनी कोण तरी जर येत आमकां हेल्प करपाक जाल्यार आमकांय अशें कोणाकूय हेल्प करपाक सोंपें जातलें. फॅमिली मोठी 3 फॅमिलीची घर ती एकटीच रावताली आनी तिचो भाग बरो आसलो. नो कंटिन्यू जाली. हे पडल्या उपरांत ह्या पडलेल्या भागांत पाणी साचलें आनी पाणी साचून ते उमळ जावन ते दुसरो भाग पडले. आतां तेंच्यांनी रेडी जाली. ते जाल्या उपरांत हांवें स्ट्रीट प्रुडन्साक रिक्वेस्ट केलें डोनाल्ड फर्नांडीसाक आनी तेणेन आपले रोखडेच आपले कम्युनिटी तेंचेर उलयलें आनी तो फुडें सरलो आपूण कंप्लीट करून दिता. जवळ जवळ तेणें आमी पयलीं फावट विजीट केल्या उपरांत आमकां 4.5 लाखाचें एस्टिमेट जाला. तेंच्यांनी रेडी जालें आनी आयज तेंच्यांनी फावंडेशन घातलें आनी कॉन्ट्रॅक्टराकूय हाडलो आनी ते कंप्लीट करून एक म्हयन्या भितर कंप्लीट करता म्हूण सांगलें कॉन्ट्रॅक्टरान.